नमस्कार. समेस्त गोंयच्या जनतेचो आज हांव धन्यवाद व्यक्त करतां. 100% जनता कर्फ्यूंत तुमी सहभागी जाले, खूब बरी गजाल आसा. राज्य सरकारान निर्णय घेतला, कोरोना व्हायरसाचो पेशंट आयज पर्यंत एकूय गोंय राज्यांत मेळूंक ना. हाज्याय फुडें कोरोना व्हायरसाचो शिरकाव गोंयांत जावचो न्ही म्हणून राज्य सरकारान ठरयला, फुडले 3 दीस आमी अशाच पद्दतीचो जनता कर्फ्यू हो कंटिन्यू करपाचें ठरयलां. तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याची आमकां 100% गरज आसा. फक्त सरकारच्यो एसेन्शियल सर्विसीस सोडली जाल्यार सगळीं डिपार्टमेंटां ही बंद आसतली. म्हाका दिसता प्रायवेट सॅक्टरांतल्या सगळ्या आस्थापनांनी अशाच पद्दतीची आपली सगळी कंपनी फॅक्टरी सगळ्यो बंद दवरप हाजी अत्यंत गरज आसा. आमी 25 तारखेक मिड नायट पर्यंत म्हणजे 3 दीस जनता कर्फ्यू फुडलो गोंय राज्यांत लागू करता. आयज गोंय राज्यांत पूर्णता बॉर्डर्स सगळे वाटेंतल्यो आमी सील केल्ल्यो आसा. त्या खातीर भायरसून येवपी ट्युरिस्ट म्हणा किंवां बाकीचे कोणी सगळे येवपी बंद जाल्ले आसा. रेल्वे स्टेशनाचेर रेल्वे येवपाच्यो केंद्र सरकारान घेतिल्ल्या निर्णया उपरांत रेल्वे येवपाच्यो बंद जाल्ल्यो आसा. एअरपोर्टाचेर रेस्ट्रिक्टेड प्लेन्स येतात ताज्या खातीर आनी प्रत्येकाक स्क्रीन करून हो स्टेटींत प्रवेश दिलो वता किंवां क्वॉरंटाईन केलो वता. म्हाका दिसता हे सगळें जाल्या उपरांत राज्यांतलेच आसलेले लोक हांच्या पासून सुरक्षीत दवरपा खातीर आनी राज्यांतल्या लोकांच्या भलायके खातीर राज्य सरकारचो हो निर्णय तुमी सगळे जाण मान्य करतले आनी तुमी सगळे जाण सहकार्य करतले. हाज्याच बरोबर म्हजी एक तुमकां रिक्वेस्ट आसा. फाटल्या 3 ते 4 दिसांक बरेच जाण जे भायर दुसऱ्या राज्यांत शिकपाक आसपी किंवां नोकरी करतले हे सगळे लोक हे गोंय राज्यांत आयल्या, बट काही जाणांनी आपली स्क्रिनींग करून घेवंक ना. तशें जर कोण आसत जाल्यार निश्चितच तेंच्यांनी स्क्रिनींग आपलें करून घेवचें आनी आपल्याक होम क्वॉरंटाईन करप अत्यंत गरजेचें आसा ही तेंकां विनंती करता. लोकांच्या भलायकी खातीर घेतलेल्या निर्णयाक तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करचें अशें म्हाका दिसता. प्रायवेट सॅक्टर इंडस्ट्रियल सॅक्टरांतले सगळे लोक हे सहकार्य करतले हाजी अपेक्षाय करता. प्रिंट मिडियांतल्या म्हज्या सगळ्या भावांक हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी तुमचो पेपर्स जरी लोकां पर्यंत पावप खूब कठीण आसा आनी पेपर सुद्दां एका पद्दतीचो हो कॅरियर ह्या व्हायरसाचो जावपाक शकता अशें डावट्स आसा. ताज्या खातीर म्हजी तुमकां विनंती आसा, फुडले 3 दीस तुमी तुमचो सोशियल मिडिया वापरून सगळ्या सरकारचे निर्णय आनी बाकीच्यो सगळ्यो बातम्यो इलेक्ट्रॉनिक मिडिया सोशियल मिडिया ह्या माध्यमांतल्यान तुमी सगळ्यांनी पावोवचे ही म्हजी तुमकां विनंती आसा. आमी सगळ्यांनी जर काळजी घेतली जाल्यारूच लोकांच्या भलायकेची काळजी राज्य सरकार घेवपाक शकतले. राज्य सरकारच्या वतीन हांव आमचे होम मिनिस्ट्रीतले पुलीस डिपार्टमेंट आनी आरोग्य खातें खरोखरूच तांकां धन्यवाद करता. आरोग्य खात्याचे चडांत चड की तेंच्यांनी सगळे जितके पेशंट्स जे क्वॉरंटाईन करून दवरलेले आसा जेंकां तांच्या खातीर फ्रंट रनर हे आमचे हेल्थ डिपार्टमेंटचे डॉक्टर्स आनी पॅरामेडिकल स्टाफ्स आसा तेंचे धन्यवादूय करता आनी अभिनंदन दिता. राज्यातल्या सगळ्या आरोग्याच्या हिताच्या दृश्टीन काही निर्णय कडक पावलां सरकारान उचलल्या, ताका तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आसप हे अत्यंत गरजेचे आसा आनी गोंयातले सगळे लोक सहकार्य करतले हाजी अपेक्षा करता. धन्यवाद.